तर हांव आहा म्हाज्या घरा कडेन दोंगरेर आनी मांदूर म्हणटा पळय थंयसर आनी 2 दीस जाले उदक ना नळाक. तो तुमी पळोवंक शकता. आतां दाखयता तुमकां 2 नळ आहा. हे टांकयेचें उदक म्हणजे चालू आहा आनी हे मेन लायनीचें हें डायरेक्ट येता उदक. पूण हेका अजून पासून 2 दीस जाले उदक हांगासर ना आनी पिवपाचें उदक सगळें काबार जालेलें आहा. तुमी पळोवंक शकता. 2 बाटले आमी इमर्जन्सीक लागून भरून दवरताले. 2 बाटली खाली जालेली आहा आनी आमचें जें दुसरें हें आहा आयदन आहाय पळय न्ही खाली जालेलें आहा. खाली जाल्लें आहा आनी हें ऑलमोस्ट काबार जावंक येयलां. तर फाल्यां साताराचें फेस्त आमकां फेस्त आमी मनयता. तर आमकां फाल्यां पिवपाक उदक ना. तर हांवें ऑलरेडी PWDच्या स्टाफाक हेजेर सांगलेलें आसलें एका दिसा पयलीं. पूण आजून पासून नळ तर येवंक ना. आतां ते म्हणटा कितें जी टँकी आहा मेन टँक आहा उदकाची ती खंय भरना आनी हें आमचें वयर दोंगरार आसलेल्या कारणान तें हिंगासर तेंचें उदक खंय वयर पावना. ताका लागून खंय आमकां उदक मेळना. आतां 1 दीस मानूंक शकता 2 दीस मानूंक शकता. आतां फाल्यां 3रो दीस जातलो. हे सदांच 1 विका उपरांत 2-2 दीस 3-3 दीस आमकां उदकूच मेळना हांगासर. आनी कोणाक सांगपाचें ना. कोणाक तरी सांगपाचें PWDच्या स्टाफाक परतून आमी कितले फावट सांगतले आनी हिंगा आयकोपी कोण ना. 7 आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. हिंगा आयकोपी कोण ना. तेंची पॉलिटिक्स दुसरीच चल्लेली आहा. पूण हिंगा सामान्य मनीस जो आहा तांकां उदकाचे त्रास जाता. रस्त्याचे तुमकां तर पयलें दाखयलेलें रस्ते कशे पाड पडल्या पळय हांगासर पिलार तो आहा जोशी जो रस्तो आहा पळय कसो पाड पडलेलो आहा कशे त्रास जाता तें दाखयलेलें. आतां उदकाची हिंगा प्रश्न आहा. पायपलायन घाल्या म्हणटा 40 वर्सां उपरांत पायपलायन घाल्या. ती पायपलायन घालून वर्शें आमचें उदकाचें जें वॉटर सप्लाय आहा पळय तें इम्प्रूव जावंक जाय आसलें. पूण आमी पळयता ही कॉन्स्टिट्युएन्सीन तरी म्हाका दिसना इम्प्रूव कितें जालां म्हणून. सजमता हे PWDचे जे अधिकारी आहा ते जाता तितल्या बेगीन हेजेर दखल घेतले आनी जाता तितले बेगीन हे प्रॉब्लेम सॉल्व करतले. परतून आमी तुमकां फोन करून सांगपाचें की आमकां उदक येना म्हणून. हांवें म्हाका दिसता 4-5 फावटी तर ताका सांगलें. आतां हें पायपलायन घालून ही न्यू पायपलायन घालून अदीक प्रॉब्लेम जालोलो आहा. प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक ना. अदीक आनीक प्रॉब्लेम जालोलो आहा. पयलीं आमी जेन्ना हांगासर आसलेलीं पळय तेन्ना उदक सारकें येतालें वेवस्थीत येतालें. पूण आतां ही पायपलायन घालून म्हाका दिसता चड प्रॉब्लेम जालो. उदक कोणाक तें आमकां खबर ना. आमकां उदक आनी कोणाक बिल्डरांक काय उदक काय म्हणून तें. तर हें पळय आतां हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आहा 1 दीस जावन गेलो पूण आजून पासून उदक येवना. वाट पळयता उदक येता म्हणून सजमता उदक जाता तितलें घेवन येतलें म्हणून. नाजाल्यार म्हाका दिसता हें उदक आहा पळय तें इकतें घेवन आमी पिवपाचें. इतली परिस्थिती हांगासर आहा.